Goa came alive with faith and festivity this Easter, as thousands of devotees filled churches and chapels across the state, celebrating the resurrection of Jesus Christ with midnight vigils, prayers, and traditional feasts. From Old Goa's iconic churches to village chapels, the spirit of hope, renewal, and togetherness was visible everywhere. Churches across Goa witnessed large gatherings for midnight and morning masses, including the symbolic blessing of the partial candle, marking the beginning of Easter celebrations. Streets near major churches saw heavy traffic as devotees arrived in large numbers. Alongside religious observances, many villages welcomed the festive season with community feasts and celebrations. पयलो भाग उजवाडाचो सेवा धर्म. भावा भयणांनो, आतां आमी पयल्या भागान उजवाड्याच्या सेवा धर्मान भितर सरता. हो भाग 3 भागांनी वांटलेलो आसा. उज्याचेर आशिर्वाद, पास्कांचे वातीचेर आशिर्वाद, पास्कांची परगोटणी. उज्याचेर आशिर्वाद. भावा भयणांनो, पातकांक लागून मनीसकूल कालोखान बुडटलें, पूण जेजूचे पुनर्जीवनपणा वरवीं संवसाराचेर देवाचो उजवाड फांकलो. हो उजवाडाचो गोठ समोरूंक आतां यादनीक उज्याचेर आशिर्वाद घालतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. भोव प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हे भोव पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मोरनांत तावन जिविताक उतरलो. देखून पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीर शिपडलोल्या आपल्या भुरग्यांक जागी रावूंक आनी मागणें करूंक आपयता. एपरी ताचे उतर आयकून आनी ताचे गूट समोरून सोम्या जेजूच्या पास्काचो आनी उगडास केल्यार ताच्या मोरनाच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या संगाता देवा सोवे आमी जियोंक पावतल्यो. हे मनान दवरून ह्या उज्याचेर आतां आमी आशिर्वाद घालता. सोर पदवीदार देवा, तुज्या पुता वरवीं तुज्या पोरजोळाचो उजो भावार्थ्यांक तुवें दिलाय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी हे पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी स्वर्गाचे अंतरेक पेटय आनी निर्मळ मोनाची आमकां करून सासणाच्या पोरजोळाचे परबेक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्ताचो उजवाड, देवाचे व्हड उपकार, देवाचे व्हड उपकार. संतोष बोरिसायान सोर्गीच्या सगल्या दोलबारानो, संतोष बोरिसायान देवाच्या अंशबोडव्यानो आनी इतल्या व्हडत्या राजाच्या सोयता खातीर सोडवणेची तुरतुरी वाजोयात आनी सासनीक राजाचे मोहिमेन प्रकाशून आख्खे पृथ्वेचो काळोख पयस जाला म्हूण पोर सोडून संवसारूय आनोहून बोरी जावं.
खातीर गे देवाला गिमा आमचे खातीर गे देवाला. Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.